कीर्तन 78. देवाचे बरेपण आणि इस्रायेलाचे अनुपकारपण. मुझे परजे मुझे शिकवून ऐक, मुझ्या उतरांक खान दे. वपा सांगूंक मुझे तोंड उघडता, पुरविले गुट तुमका परगट करता. जे आम्ही ऐकाला, जे आम्ही समजल्या, जे आमच्या पूर्वजांनी आमका सांगला, ते आम्ही तांचे संततेक लिपवून दवरचे नाव, बगार फुडले पिळगेक कळीत करतेल्या. म्हणजे सर्वेस्पराची महिमेवंत कृत्या आणि ताची पदवी ताने केल्ली ती अजपा. जाकोबाक ताने आज्ञा दिली, इस्रायेलाक ताने कायदो दिलो, हे सगळे आपल्या भुरग्यांक शिकोवचे म्हण ताने आमच्या पूर्वजांक फरमायले. जावच्याक ते कळीत फुडले संततेक जल्मा येवची आसात त्या भुरग्यांक हानी उठोन ते आपल्या भुरग्यांक सांगचे. तांणी आपलो विश्वास देवाचे दवरचे खातीर, देवाची कृत्या विसरा नासता रावचे खातीर, ताचे आदेश पाळचे खातीर. ती आपल्या पूर्वजा परी धारून आणि विद्रोही पिळगी जायना जावचे खातीर, काळजान अथीर असलेली, मनान देवाक अविश्वासी असलेली पिळगी जायना जावचे खातीर. एफ्राईमाच्या 2 पुतांनी झुजाच्या दिसा कूस मारली. देवाचो करार तांणी पाळूंक ना, ताच्या धर्मशास्त्राप्रमाणे चलोवंक तांणी इन्कार केले. तांकां पडली विसर ताच्या कृत्यांची, ताणे तांकां दाखयल्या आचापांची. इजिप्ताच्या देशांत टाणिसाच्या मैदानार केल्ली ताणे विस्मिता तांच्या पूर्वजांच्या दोळ्या मुखार. दर्यो ताणे दोशी केलो आणि तांकां उतरोंक दिले, उदक वणटी भाशेन ताणे उबे केले. दिसाचे एका कुपान रातचे उज्याच्या उजवाडान ताणे तांकां वाट दाखयली. अरण्यांत कडफां ताणे फोडली आणि सागरांतल्या उदकान म्हणले भाशेन तांकां पियोंक दिले. कडपांतल्यो झरी ताणे भायर येवंक लायल्यो, उदकाचो लोट वाळोवंक लायलो. तरी ते ताचे विरोध पाता करीत रावले. अरण्यांत ते परमोनात देवाचेर उपराटले. आपणाक रुसता ते खान मागोन आपल्या काळजांत देवाची परीक्षा केली. देवाची निंदा करून तांणी म्हळें, अरण्यांत जेवणाचे मेज मांडूंक देवाक कशें थांगतले. ताणे कडपाचेर बेतकाटी मारली, तेन्ना उदक व्हांवलें आणि व्हाळ भरून वमताले. पूण उंडोय दिवंक ताच्यान कशें जायत, आपले परजेक मांस हाडून दिवंक ताका कशें तांकात. हें आयकोन सर्वेस्पर रागान कडकडलो. जाकोबाचेर ताचो हुसो पेटलो, इस्रायेला विरोध ताचो क्रोध सडलो. कित्याक देवाचेर भावार्थ ताणें दवरूंक ना, ताचे सडवणेचेर ताणें विश्वास दवरूंक ना. तरी ताणें वयर कुपांक आज्ञा दिली, आकाशांची दारां ताणें उगडली. तांच्या काना खातीर मन्नाचो पावस ताणें ओतलो, सर्गीचो उंडो ताणें तांकां दिलो. बलिश्टांचो उंडो मनशांनी केलो, दादोशी जायसर ताणें तांकां खाण दिलें. आकाशार ताणें उदेंतीचे वारे वाळोवंक लायले, आपले पदवेन दक्षिणेचे वारे ताणें धाडलें. धुळी भाशेन मासाचो पावस तांचेर ओतलो, दर्या वेळेचे रेवे बरी पाकाट्यांची सुकणी. तांच्या शिबिरामध्ये तांच्या तंबा भोंवती ती पडली. ती जेवली आणि दादोशी जाली, तांची आशा ताणें भागयली. पूण तांची लालेवणी आनीकय थांबली ना, कान आजून तांच्या तोंडांत आसले. तेन्ना देवाचो राग तांचेर पेटलो. तांचे मदल्या बलिश्टांक ताणें जिविशी मारले, इस्रायेलाच्या तरणाट्यांक ताणें धरणीर शेवटिले. हें सगळें घडलें तरी ती पातकां करीत रावली. ताच्या विस्मिताचेर ताणें विश्वास दवरलो ना. देखून ताणें तांचे दीस श्वासा भाशेन नपैत केले, तांची वर्सां उचित नासान संपयली. ताणें तांचो संहार करतना ती ताका सोदूंक लागली. पश्चाताप करून तांणी देवाक परतून सोदलो. देव आपले खडाप म्हूण, परमोनात देव आपलो तारक म्हूण तांकां उगडास आयलो. आपल्या तोंडान ती ताका पुसलावंक लागली. आपले जिबेन तांणी ताचे कडेन फटी मारल्यो. तांच्या काळजांत ताची निश्ठा नातली, ताच्या सोल्ल्याक ती विश्वासी रावली नांत. पूण आपले काकुळतीन ताणें तांचो अपराध बक्षिलो. आपले परजेचो नास ताणें केलो ना. आपलो राग ताणें परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध पेटोवंक ताणें दिलो ना. ती फकत रक्ता मासाची रचना, भायर सरलोलो परतून येना त्या श्वासा सारकी, हे ताच्या उगडासाक आयलें.
कितले फावटी अरण्यांत ती ताचेर उपराटली, कितले फावटी सुखदाडांत तांणी ताका दुखयलो. परतून परतून तांणी देवाची परीक्षा केली. इस्रायेलाच्या पवित्र देवाक तांणी राग हाडयलो. तांकां विसर पडली ताचे पदवेची, तांच्या दुस्मानाच्या हातांतली तांकां सुटका दिली त्या दिसाची. इजिप्तांत ताणें आपली अजापां केली, टानिसाच्या मैदानार आपली विस्मिता केली. तांच्या न्हंयांचे उदक ताणें रगत केलें आनी तांकां पियोंक उदक मेळना जालें. तांकां ग्रासूंक ताणें धाडलो मुसांचो हिंड, तांकां त्रास दिवंक धाडले माणके. तांचें पीक ताणें दिलें किड्यांक, तांच्या कश्टा वावराचें फळ देंप्यांक. खऱ्यांनी ताणें नास केलो तांच्या दाका मळ्याचो, बर्फान तांच्या सिकामोर रुखांचो. खऱ्यांचे अधीन केली ताणें तांची गोरवां आनी जगलावण्याचे अधीन तांचे बकऱ्या हिंड. तांचेर ताणें ओतलो आपलो जळतो राग, क्रोध, संताप आनी विघ्नां. संहाराक दुताची एक फौज ताणें धाडली. आपल्या रागाक सरळ वाट करून दिली. मरणांतली ताणें तांकां निवारली नात. तांचो जीव ताणें मारीचे पिडे अधीन केलो. इजिप्तांत सगळ्या मालगाड्या पुतांक ताणें जिविशी मारले. हामाच्या तंबाने तरणाटपणाच्या पयल्या संतानाचो नास केलो. शेळयां बरी आपले परजेक ताणें भायर काडली. हिंडा बरी अरण्यांत तांकां वाट दाखयली. तांकां सुरक्षीत चलोवन व्हेली. भिरांत तांकां दिसली ना, पूण दर्यान तांच्या दुस्मानाक गिळून सोडली. ताणें तांकां पावयली आपल्या पवित्र देशांत, आपल्या उजव्या हातान जिखून घेतल्या पर्वतार. तांचे मुखार राष्ट्रांक ताणें धांवडायली. तांचे दायज ताणें तांकां वांटून दिलें आनी इस्रायेलाच्या कुळयांक तांच्या तंबांनी वस्ती दिली. तरी तांणी फार्मोनांत देवाची परीक्षा केली आनी ती ताचेर उपराटली. ताच्यो आज्ञा तांणी पाळल्यो नात. आपल्या पुर्वसां परी अनिश्ट जावन ताचे सशिली ती पयस सरली. घातकी दोनवा भाशेन ती फाटी सरली. आपल्या उंच पुजेस्थाना वरवीं तांणी ताचो राग पेटयलो. आपल्या मुर्ती वरवीं ताचो मोसोर साळयलो. देवान हें पळयलें तेन्ना ताचो राग पेटलो. इस्रायेलाचो ताणें तिरस्कार केलो. सिलोचे आपले निवासस्थान, मनशां मदें रावोंक आपणे घाल्लो तंबू ताणें सोडून दिलो. आपली पदवी ताणें बंदिवासाचे अधीन केली. आपले वैभव दुस्मानाच्या हातांत पडोवंक दिलें. आपले परजेक तालवारीक शिकार जावंक दिली. आपल्या दायजाचेर ताणें आपलो राग काडलो. उज्यान तांच्या तरणाट्यांक ग्राशिले. तांच्या चलयांक लग्न गितां आयकूंक मेळ्ळी नात. तांचे याजाक तालवारीन मरून पडले आनी तांच्या विधवींनी विलाप खेळ्ळो ना. तेन्ना न्हिदेंतलो कसो सोमी उठलो. दाका सोरो पियोन विशेव घेतल्या विरा भाशेन जागो जालो. दुस्मानांक ताणें फळाफळ घेवंक लायली. ससनाक तांकां लजेक सांडायलें. झुजेच्या तंबाचो ताणें तिरस्कार केलो. एफ्राईमाची कुळी ताणें विंचून काडली ना. बागार जुदाची कुळी ताणें विंचून काडली. आपल्या मोगाचो सिनाय पर्वत विंचून काडलो. थंय उंच मळबा भाशेन ताणें आपलें मंदीर बांदलें. प्रथवे बरी ससनाक ताणें तें थीर केलें. आपल्या सेवका दाविदाक ताणें विंचून काडलो. शेळयांच्या हिंडांतलो ताका भायर हाडलो. दूद दितल्या शेळयां मदलो ताका काडलो. आपल्या सेवका जाकोबाक आनी आपल्या दायजा इस्रायेलाक सरवाक व्हरूंक ताका आपयलो. प्रामाणीक काळजान ताणें तांची जतन केली. चतुर हातांनी तांकां चलोवन व्हेली. आमेन.